त्या दिसाच्यो तुमकां शुभेच्छा दिता सगळ्यांक. ते तुमकांय खबर आसा की भारतीय जनता पार्टीचे संघटनेचे वेगवेगळे कमिटी ज्यो आसा त्यो पूर्ण जाल्ल्यो आसात. आमच्यो वेगवेगळे मोर्चा म्हणजे आमचे एकूण 7 मोर्चा असतात. तातूंतले किसान मोर्चा, महिला मोर्चा, युवा मोर्चा, ST मोर्चा, SC मोर्चा, मायनॉरिटी मोर्चा अशा 6 मोर्चांचें आमी डिक्लेरेशन केल्लें आसा. मोर्चाचे आमचे अध्यक्ष आनी बाकीची जी पदाधिकारी आसा त्यांची घोषणा आमी केल्ली आसा. आज आमचो एक जो मोर्चा बाकी उरलेलो तो OBC मोर्चा. ज्या मोर्चा भितर वेगवेगळे 19 वेगवेगळे समाज येतात अशा मोर्चाचें गठन आमकां करपाक जाय आसलें आनी ताका लागून आज आमी भारतीय जनता पार्टीचे एकदम सिनियर कार्यकर्ते जे तळागाळा पासून ग्राउंड लेवलचेर काम करपी, बुथाचो अध्यक्ष आसत, ग्रामपंचायतींतलो पंच, सरपंच, उपसरपंच, भंडारी समाजाचे ते तिसवाडी तालुक्याचे अध्यक्ष असले, वेगवेगळ्या देवस्थानां आसत, कोमनेदाद आसत, ह्या सगळ्या भितर तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. आनी पार्टीचो एक बरो कार्यकर्तो गिरीशबाब कुसकयकर यांची आज आमी भारतीय जनता गोवा प्रदेशच्या वतीन भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश OBC मोर्चा जो आसा या OBC मोर्चाचे अध्यक्ष म्हणून त्यांच्या नावाची आज आमी हांगा घोषणा करतात. येणाऱ्या दिसांनी ते आपलो मोर्चाचे बाकीचे पदाधिकारी आसत, उत्तर आणि दक्षिण गोंयची कार्यकारिणी आसत आणि तशेंच मंडळाच्या प्रत्येक मंडळाची आपली OBC मोर्चाची वेगळी एक समिती ही बेगीनच ते पूर्ण करतले. आणि ताका लागून हांव त्यांच्या येणाऱ्या वाटचालीक शुभेच्छा व्यक्त करता आणि आशा करता की ते सगळ्या जे 19 पोट जाती समाज आसात ह्या सगळ्या जाणांक OBCच्या हातूंतल्यान फुडें व्हरपाचें ते काम करतले. हांव तांकां परत शुभेच्छा दिता आणि म्हजी 2 उतरां सोंपयता. धन्यवाद. भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशचे आमचे अध्यक्ष तानवडे सर, आमचे जे सरचिटणीस दामू नायक, हांगासर जमलेले सगळे पत्रकार बंधू भावन, आयज पक्षान म्हाजेर एक बरी जबाबदारी दिल्ली आहा. OBC सेल याचो एक प्रमुख केल्लो आसा आणि माझे विजन जे आसा ते हांव 40 मतदारसंघान वचून जे आमचे 19 समाज आसात तांकां घेवन हांव पार्टीचे बऱ्यापैकी काम करतलो हें हांव अध्यक्षाक सांगूंक सोदतां. तशेंच जी कामां आमची हितून येता विकासाच्या संदर्भान जावं स्किमीच्या संदर्भान त्योय हांव फुडें व्हरपाचे प्रयत्न करतलो. म्हाका ही जबाबदारी दिल्या बद्दल हांव पार्टीचो अध्यक्ष आनी आमच्या पार्टीचे सगळे पदाधिकाऱ्यांचो आभारी आसा आणि सगळ्यांक देव बरें करूं. ओके दिया थँक्यू. अभिनंदन. धन्यवाद तुमका. देव बरे करो. सांग बरं. उलय रे उलय. कितें सांग. हे पळय पार्टीचो कोल विशय म्हजो प्रुडंटाचेर हेडोन आशिल्लो आणि त्या प्रुडंटाच्या हेडोन जे आसा त्या वेळाचेर हांवें सांगिल्लें की हें जें आसा कोलाच्या संदर्भात भारतीय जनता पार्टी कोल वाडोवं जाय ह्या विचाराची अजिबात ना. उलट जे स्टेटमेंट आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी काल केल्लो आसा, आमची ट्राय आसा की कोल जो आसा तो एकदम मिनिमायज जावपाक जाय ह्या विशयाचेर पार्टीचो स्टँड आसा. आयज एक इन्सिडंट जाला तुमची आमदारी आशिल्ली
And she categorically said that पोलिसांनी हे केलं तर हाऊ डू यू सी दॅट तुमचे ओन आमदाराक थिंगा नाही कशें आता आमदारान स्वताच्या रिस्पेक्टान रावपाक जाय. ज्या भागाचेर लॉ अँड ऑर्डर जी आसता ती फाल्यां आमदार आसत मंत्री आसत आनी सामान्य नागरीक आसत ताका सारकी आसता. त्यामुळे प्रत्येकान एखाद्या हाचेर लॉ अँड ऑर्डर मोडपाचो प्रयत्न कोणेच करपाक जायना. ह्या मताचो हांव पार्टी म्हणून हांव सांगता. सगळं डबल ट्रॅकिंग पंचायतीच्या पंचायत म्हणटा ताका परमिशन हा पंचायतीचे परमिशन ते SWR नाही कशें आसा की प्रत्येक गोष्ट कशी आसा आपल्या हातूंतल्यान एखाद्या हातूंतल्यान जर एखादे कितें विशय आसत जाल्यार त्या विशयाच्या संदर्भांतले पूर्णपणे वचून थंय बंद करप आडवप जो आसा हो सामान्य नागरीक करपाक शकता. आमदाराचो जो विशय आसा तांच्यांनी सरकाराक येवन सांगपाक जाय, मुख्यमंत्री कडेन उलोवपाक जाय. उगीच लॉ अँड ऑर्डर जो आसा तो हातीन घेवपाचो कोणें प्रयत्न करपाक जाय. नाही म्हणून हांवें तुका सांगलें न्ही की मुख्यमंत्री ज्या वेळार तांणी काल स्टेटमेंट करून सांगलें की 50% कोल आपण कमी करपाचें हें करता. कारण एखादी गोष्ट एका दिसान जायना, ताका वेळ लागता. तांचे वयर सेंट्रलाकूय तांचे उलयल्ले आसात, मंत्र्या बरोबर तांचें डिस्कशन जाल्लें आसा. आनी ज्या वेळार एखाद्या राज्याचो मुख्यमंत्री कमिटमेंट ज्या वेळार दिता त्या वेळार सगळ्यांनी तें मानपाक जाय. आनी तातूंत सगळे आले, हांव स्पेसिफीक म्हणना, पण एखाद्यान ज्या जबाबदार जो आसा त्या जबाबदार मनशान खंय वचप खंय हाडप हें सद्या विचार करपाची गरज आसा. डेफिनेटली उलयतलो. जेका कितें जर त्या संदर्भांतलें जर कन्फ्युजन आसत त्याने मुख्यमंत्र्या बरोबर उलोवचें. पार्टीचे अदरवायज पार्टी कडेन जाय जाल्यार उलोवप करपाक हरकत ना. आंदोलनाच्या संदर्भात तांकां कितें कन्फ्युजन आसत जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमचे कडेन उलोवचें. हांवें तुका सांगलेलें आसा पळय, सगळे विशय जे आसात हे सगळे कोला कडच्यान सगळे कडेन विशय येतात. एकदां कोलाचो विशय जर सोंपलो आसत जाल्यार सगळे विशय सोंपतात. कोल आनी हे सगळे रिलेट करून एक कडेन हाडपाचो प्रयत्न करतात आनी ताका लागून हे सगळें कन्फ्युजन जाता. त्यामुळे कोल वेगळो विशय आसा आनी कोलाक लागून बाकीचे सगळे विशय ते रिलेट जातात. कन्फ्युजन काय नाही. जर लोक क्लॅरिटी आसपाक जाय. जशें मुख्यमंत्र्यान काल सांगलें कोलाच्या संदर्भात तांच्यांनी स्पेसिफीक सांगिल्लें आसा. म्हाका दिसता पत्रकार परिशदेक कॅबिनेटाच्या मिटिंगेन सांगलें अशें म्हाका दिसता की ताणें म्हणिल्लें आसा की आपलो पूर्णपणे आपण ट्राय आसा आपली की कोल जो आसा, कारण बेजिकली कोल हो भारतीय जनता पार्टीन हाडूना. SW आसत, अदानी आसत, हांकां परमिशन दिल्लें कोणें दिल्लें आसा, काँग्रेस पार्टीन दिल्लें आसा. तेंच्यांनी एक्सेप्ट केल्लें आसा की तेंच्यांनी दिल्लें म्हणून. आतां तें दिल्या नंतर आज कशें जाता, आज मायनींग फाल्यां जर सुरू जालें जाल्यार सगळे विशय सोंपले हांगले. त्या विशयाचेर थंय आनी तो कोल हाडपाक आनी व्हरपाक थंय तांकां वेळूय मेळचो ना. तो विशय वेगळो आसा. त्या विशयाचेरूय मुख्यमंत्री आनी सरकार म्हणून आनी पार्टी म्हणून आमचो हें चालू आसा. पण हे जर मायनींग जर एकदां सेटल सुरू जालें न्ही जाल्यार सगळे कोल वगैरे हाडपाक आनी व्हरपाक तांकां वेळ तरी खंय मेळटलो. आनी ताका लागून कोलाचो विशय हाडल्या कोणें काँग्रेसीन. आज काँग्रेसूच आंदोलन करपाक फुडें वतात आनी त्या आंदोलनान जणू कितें हाडून आपण हाडल्या नंतर तो आतां गव्हर्मेंट हें कंटिन्यू प्रोसेस आसता. त्यामुळे तें चालू तें नाही हाडलो आतां बंद केलो असं जायना तो. ताका लागून तो बंद करपाक थोडो वेळ जाय आनी ताका लागून मुख्यमंत्र्यान जें काल सांगिल्लें आसा तेचेर तेंच्यांनी विश्वास दवरचो. जे कोण आमच्या एक्टिवली जर भितर आंदोलनात भाग घेता आसत जाल्यार तेंच्यांनी एक्टिवली तांचेर विश्वास दवरचो मुख्यमंत्र्याचेर आनी मागीरूच वचचें. आनी आपले मागीर जशें तुवें सांगलें पुलीस हाडयता, डेफिनेटली हाडयतले. कायदो हो सगळ्यांक सारको आसूं जाय. मागीर तो पार्टीचे अध्यक्ष आसत किंवा मग आमदार आसत किंवा मंत्री आसत, प्रत्येकान आपल्या रिस्पेक्टान नाही. हांव तुका एक सांगता, तुका लॉ अँड ऑर्डर हातीन घेवपाचो अधिकार कोणाक दिवना. ह्या मताचो हांव आसा. जाका जें दिसता ताणें, कारण तुका ऑथॉरिटी आसा, मुख्यमंत्री आसा, तेचे कडेन वचून उलोवपाक अधिकार आसा. त्यामुळे आपण उगीच वचून पब्लिकली वचून थंय लॉ अँड ऑर्डर हातीन घेवप हें चुकीचें जाता. आनी मागीर थंय आपल्याक कोणें आडायलो तेणी पुलिशेन कॅर करना हें म्हणपाक येवं जायना. मागीर तुका जर तितली जर पावर दिता जाल्यार मागीर सामान्य मनशाकूय ती आसूं जाय. हें आसूं शकना, अशें जावं शकना. म्हणून कायदो पाळूं म्हाका डेफिनेटली दिसता इट इज रॉंग. थँक्यू. कर्नाटकाचो एक गव्हर्मेंटाचो रिप्रेझेंटेटिव्ह गोंयांत श्रीपाद भाऊक मेळ्ळो, सीएमाकू मेळ्ळो आनी तो म्हादय प्रश्नाचेर गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट डिस्कशन जालें. ना पळय, म्हाका काय मेळूं ना. त्याने म्हाका ह्या संदर्भातली म्हायती कांय ना. त्यामुळे तेचेर हांवें कॉमेंट करप हो चुकीचो आसा. ना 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 म्हजे कडेन ह्या विशयाचेर कांय. आयज आनी तुमच्या एमपी खासदार नॉर्थ गोवा खासदारान एक तितून विशय घाल्लेलो आसा की ही इज कन्सर्न अबाउट ओल्ड गोवा बीन
asked to be involved in proposal धाडला आसा की NGPDN घालचें म्हणून when it is a heritage site and all. How do you see that? And suddenly त्या heritage site घालपाक हितून NGPDN घालपाक नाही हांवें हाचेर पळय हांवें त्या विशयाचे अभ्यास करूना त्यामुळे त्या विशयाचेर हांवें कमेंट करप म्हाका बरोबर दिसना हांव पळयतां पयलीं एग्जॅक्ट कितें तें तुवें सांगलें नंतर म्हाका कळ्ळें हांवें आज त्यामुळे मागीर हांव उलयतां पयलीं उलोवप बरें जावचें तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं धन्यवाद सगळ्यांक तहसील येवपाचें